जाऊन बापा जगताय झाल्या तुझी विचित कृत्यानी अळता दिनवाशी काळजान गीता गाव सर्गी जेवणान वांटो आम्ही घेता कुटुंब आमचे तुझ्या मोगा सदांच बर बापा तुझे कृपे संगी भेटयता अर्गां बलिदान स्वीकार तू कर मागता विश्वासा कुटुंब आमचे तुझे मोगा सदांच बर बापा तुझे सवळे संगी भेटयता अर्गां बलिदान स्वीकार तू कर मागता विश्वासा स्नानांत आमकां जिवीत दिलाय तुजी भुरगीं जावन आमकां केला गांवडोळ्यांत आमकां सोडवून दिल्या सर्गीच्या राजाचे दायजी केल्या कुटुंब आमचे तुज्या मोगा सदांच बर बापा तुझे कृपे संगी भेटयता अर्गां बलिदान स्वीकार तू कर मागता विश्वासा कुटुंब आमचे तुझ्या मोगा सदांच बर बापा तुझे सवळे संगी भेटयता अर्गां बलिदान स्वीकार तू कर मागता विश्वासा आयच्या मिसाची ते समय ह्या परी जावन आसा ते सगळ्या पिळगेच्या लोकां पासून मीस पेटोवचें जावन आसा जल्मदिसाचे उडा आसा की अर्गां जावन दिता ऑलिन पेरेरा सांजुजे वडो जल्मदिसाचे उडा आसा की अर्गां जावन दिता सायमन पाय सांजुजे वडो वेडिंग एनिवर्सरी अर्गां जावन दिता रिचर्ड जॅनेट डिसोजा सांजुजे वडो पवित्र आत्म्याच्या मनाक अर्गां जावन दिता मार्वेल डिसोजा पवित्र आत्म्याचो वडो एक स्पेशल इंटेंशन इमॅनी मिशेल डिसोजा वेलंकणी मायाचो वडो सोल ऑफ सिप्रियन डिसोजा तिसऱ्या वर्साच्या उडा आसा की मेज डिसोजा आनी भुरग्यांनी दिवचे सांजुजे वडो सोल ऑफ लिली डिसोजा लॅन्सी डिसोजा आनी फॅमिलीन दिवचे सदांतून वडो हांचे बराबर आमची ते सवा सोम्याच्या पांयां आमी दवरया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाच्या न्हू एक कुटुंब जावन ह्या देव टेंपलांत आमी जमो जाले आहोत आज आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाचे फेस्त आचरण करता सांगतच आमी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताक तयाराय जावन तिसऱ्या दिसाचे नव्यान आनी कोंपरीच्या आयताराचो संभ्रम आचरण करता आनी पवित्र एवकारिस्ताक उक्त्यान मान करता आयचो संदेश सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातेली तांची दायज आज आमी सर्व क्रशिंका पासून मागता आमच्या भोंवतणी जायत्यो लोक कृषी करून जियेता आनी पृथ्वीचें पोशण करता आयची देवस्तुती सोम्याचो साक्षी जावंक उलो दिता पुनर्जिवंतपणा उपरांत आपल्या आपोस्तलांक दिश्टीक पडोवन धैर्य दिल्लो जेजू परत सांगाता हाडटा आपल्या स्पिरितान भरता आनी मुखल्या पंथाहोनाक तांकां तयार करता आयच्या आधुनीक संवसारार आमी सादी बोळी जावन जियोवन जेजून आमकां हर एकल्यांक दिल्ले मिसा मुखारून व्हरूंक जाय आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया भाऊ भयणीनो ह्या पवित्रतेन फावत बरें वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया सांगात आमी म्हणया
हांव पातकी सर्वशक्तिमान देवा आनी तुका पळयलो म्हजो ज्ञान सर्व संता मना चिंतून तणानुसारून वायट जातात बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून पर्यंत सदांच संपार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिवेताक पावोवं. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सोसारे सर्वेश्वरा देवा सगळीच्या राड्या सर्पवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या दोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोम्याचे सुख्रिस्ता बाबाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळट तू बापाच्या उजळात बसता आमचे मागणे मारून घे की त्या पवित्र त्या सागाने देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या महिमेवंत बापा तुझो पूज्य जायच्या दिसा सरकार चडोवन गेलो ताच्या स्वर्ग प्रवेशान आमचे मनशां सैम बसताने उबारून वेले ताची महिमा आमचे महिमे सबळ वसो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताच्या कुडीचे सांदे ह्या वोथ्या गुटा पासत संतोष भरीत काळजान आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोषान आनी बळवश्यांत आमकां सदांच जियेशीं कर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. तांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान येत येफेला जेजून आपलें काम सुरू केल्लें तवडथावन ताका सर्गार उबारवेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे वेंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्ल्या सर संगती विशान हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार
आपूण परत्यान जिवन जाला म्हूण सभा रुजवतांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यान तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशान तांचे लागीं उलयलो. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार ताणें जेरुसलेमांतले भायर सर वचनाये बगार बापान बसयलेल्या धेण्याची वाट पळोवन रावचे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशान म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायेलीचें राज पुणार स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमान, सगळ्या जुदेयान आनी समारेयान आनी संवसाराच्या पंथांतावन पोंद पर्यान तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळा मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें चडत वेताना आनी ते आणकी मळबाक दीस लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकच सने तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलेच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचो मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गा सोडून वेताना पळयला तोच परत्यान येतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे ओडप. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पर सडत वेता. सोमेस्पर जानो तालियो पेटा, बोबट मारून देवाक जायते गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरांत आमकां सोंग जाय, कित्याक आपले प्रितमे सोदीक वर्तो राजातो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरेचे नादान सर्वेस्पर सडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया, ताका वाखना. आमच्या राया खर्सिया, ताका वाखना.
संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरकार तुतुरेच्या नादा सर्वेस्वर सडत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरकार तुतुरेच्या नादा सर्वेस्वर सडत वेता. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वसाव. भावा भयणीनो, क्रिस्त मनशाच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्नानांत प्रवेश जालो ना. हे खऱ्या पवित्र स्नानाचे प्रतिरूप मात्र. तो सर्गा प्रवेश जालो. आतां देवा समोर आमचे पसोत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. हेरांचे रगत घेवन हर एका वर्सा पवित्र स्नानांत रिक्तेल्या श्रेश्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराच्या रचनेंत तावनूच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट असचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटाच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत्र पाताळ काट उडोवचे खातीर एकच फावटी तो हाजीर जाला. जशें मनशाक एकच फावटी मरूंक निर्मिला आनी त्या नंतर ताची जडटी जाता, तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो पातकांचो नाश करूंक न्ही. बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावतल्यांक तारण दिवच्याक. तर भावा भयणीनो, जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्नानान भितर सरूंक आमकां पुर्ते धैर्य मेळटा. पडटेल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताचीच कूड. ह्या शिवाय देवाचे घरचे कारभारपण चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजान आनी तीर बावडताच्या कात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ कर आनी आमची कुडी नितळ उदकांत धुवन देवाक आमी लागीं सरया. आमी पासारताव तो बरवसो तिरासणेन सांबाळया. कित्याक आमकां बसवणो दिल्लो देव सदांच विश्वासी. देवाचे उतार हे आनी सोमेस परजांक शिकया म्हणटा सोमी आनी संवसाराचे अंत पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या.
त्या वेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कस सोंसोंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदला पासून पाटक्यांच्या बोगसणेचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करून सर परजांक प्रगट करूंक जाय. तुमच्या संगतींक साक्ष म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलों. पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शहरांतच रावाजे. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतेनिया पर्यान आपोवन व्हरून गेलो. ते आपल्या हात उबारून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गार उबारून व्हेलो. ताका आराधन करतास त्या वर्त्या संतोसान जेरुसलेमाक पाटी गेले. थंय हर एक दीस देवाळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले. देवाचे उतर हे मोरनाच्या मिसांत श्रद्धांजली आमी सबारपटी आयकला आनी त्या श्रद्धांजलींत एक उतार सांगचें आसा. आमचो भाव वा भयण आतां सर्गा राजांत देव बापा संगी, जेजू संगी, मोरये संगी, सांजुजे संगी, संता भक्तां संगी आसा. तें सारकें वा सूख म्हाका कळीत ना. पूण आमी बडवश्यान पातयेता येता. अशें बडवश्यान पातयेवन आसतना आनी आयच्या दिसा जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दाबाजीक परब आमी संभ्रमतना आमच्या मतीक दोन सवाल येवंक साद. पयलें, जेजू पुनर्जीवन जाताच कित्याक सर्गार सोडोंक ना. आनी दुसऱ्यान तो 40 दिसां उपरांत कित्याक सर्गार सोडलो. दुसरे दीस कित्याक ना 30 दीस वा 35 दीस. जुदेवांच्या दस्तुऱ्या प्रमाणे 40 म्हणजे एक पूर्ण संख्यो. कंप्लीट नंबर म्हणटात. 3, 4, 7, 12 आनी हे हाजे मल्टिपल्स म्हणटात. कितल्या फावटी आमी करूंक जाता ते सकट संपूर्ण नंबर. खंयच्याय इवांजेलिस्तान आमकां जेजू 40 दीस पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत आसलो म्हूण सांगना. पूण तशें म्हणून हो संख्यो घडुल्लोय न्ही. आयच्या पयल्या वाचपान धर्मदुतांची कृत्यां अध्याय 1 वाक्य 3 सांगता जेजू जीवन जाल्ल्या उपरांत 40 दीस शिसांक दिश्टीक पडलो. कितें केलें ताणें दिश्टीक पडून? आपूण जिवंत आसा म्हूण रुजवातांनी ताणें दाखोवन दिलें. गणन पुस्तक अध्याय 14 वाक्य 34 सांगता इजिप्ताच्या बंदड्यांतून भायर आयिल्ले इस्रायलकार 40 वर्सां पर्यंत अरण्यांत आशिल्ले. निर्गमन पुस्तक अध्याय 34 वाक्य 28-35 मोइजे दोंगरार सोडून 40 दीस आनी रात देवा संगी खर्चिता. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 4 वाक्य 2, लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 4 वाक्य 2, मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 1 वाक्य 13 आमकां सांगता जेजू 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास आनी मागण्यांत आसलो.
म्हणजे 40 दिसांक महत्व आसा. सक्कड वांजेल सांगता गेल्यार मातेव, मार्क, लूक, जुवांव, जेजू चड म्हळ्यार ह्या 40 दिसांनी 10 पटी मात दिश्टीक पडटा अशें सांग. धर्मदुतांची कृत्यां तशेंच पावलुची हेर पत्रां आमी पळयल्यार आनी 3 पटी ओट्टूक रेकॉर्डेड इन्सिडेंट्स ऑफ रिजन लॉर्ड्स प्रेझन्स म्हणटात 13 पटी. कित्याक अशें घडटा? जेजू शिसांक दिश्टी पडून केल्लें काल्लें आसा. वांजेलिस्ट सांगिनान तरी 4th-5व्या शतमानाचो पापसैत सांत लियो व्हरतो तो सांगता ह्या 40 दिसांनी जीवन जेजून महत्वाची मिस्तेरां घडल्यांत. स्पेशल मिस्ट्रीज तो म्हणटा 4 उल्लेख तो दिता. पयलें शिसांक दिश्टीक पडलो जेजू क्रिस्त मरण म्हणलें भिरांकूळ बे तांचे तावन नापयस करता. ते जेजू कश्टान आसतना जेजू कुर्सार उमकळतना थंय तावन नापयस जाल्ले. बियान कुडान दारां बंद करून ती आसली. जेजू मेलो आनी येवचो ना म्हूण त्या बियान आसतना जेजू तांच्या मदें येता आनी सांगता मरण म्हाका नाश करूंक साधना, मरण आखेर न्ही. दुसऱ्यान आपल्या कुडीक आनी आत्म्याक मरणान कैद करूंक साधना. बगार ह्या कुडी आत्म्याक अमर जिवंतपण आसा म्हूण तो दाखोवन दिता. हें आमकां मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 28, मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 16, लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 24, तशेंच जुवांवच्या वांजेलांत अध्याय 20-21 कळीत जाता. तिसऱ्यान जेजून परगटीत जिणेंत शिसांक सांगिल्लें आसा तुमकां सर्गींचो बाप एक मजतदार धाडटलो आनी तो पवित्रात्मो जेजू तांकां दिता आपल्या उस्वासा मारिफात. जुवांव अध्याय 20 वाक्य 22. आनी चवथो मिस्तेर आपल्या शेल्यांची जबाबदारी तो सिमोन पेद्रूक दिता. आपूण सर्गार गेल्ल्या उपरांत ताच्या शिसांक पळोवचें कोणें. कोणाय कितें सांगना जाल्यार ते 11 जाण शीस झगडून पडूंक सात. असली मिस्तेरां जेजून पुनर्जिवनपणांत जावन स्वर्ग प्रवेशा म्हणसर घडल्यान. ह्या 4 वांजेलिस्तां पैकी एकलो मात्र आमकां जेजू स्वर्गाक प्रवेश जाल्ल्या घडीताचो उल्लेख करता. 1 पुटी न्ही बगार 2 पुटी. आज लुकाच्या सुवार्थेच्या अंताक आनी आज आयकल्ल्या पयल्या वाचपाच्या सुरवेर धर्मदुतांची कृत्यां लुकानून बरयल्लें. तशें म्हणून हेर वांजेलिस्तांनी कित्याक बरोवन आमी सवाल करची गरज ना. कित्याक सांत पावल आपल्या पत्रांनी सांगता जेजू सरकार सोडलो. आयच्या किर्तनान आमी आयकला तो बेश्टें सरकार चडना, तुत्तुरीच्या नादान तो सरकार चडटा. अशें आसता शिसांच्या जिणेंत ह्या जिवन जेजूच्या भेटे मारिफात कितें जाता आमी पळयया. आज आमी आसा लुकाच्या वांजेलांतल्या 24 अध्यायांत 46 वाक्यान. पूण जेजू 11च्या पटी तांच्या मुखार हजर जाताना ते शीस सक्कड घाबरले, भियेले कोण हो स्पिरीत गी म्हणून. पूण ताचे उपरांत 11 आमी पळयता जेजून जिवन जेजून उलयलीं उतरां आयकून ती संतोश भरीत काळजान जेरुसलेमाक पाटी वेतात आनी थंयसर देवाची स्तुती ती करतात. तुमची आनी म्हजी जिणी
कशें जावंक जाय. जिवन जेजूक भेटलेलो कोणी मनीस आपल्या जिणेंत कितलेंय कश्ट आसूं, कितलेंय आकांत आसूं, कितलेंय भंय आसूं, जिवन जेजूक खरेंपणी भेटल्यार तो संतोशान फाटीं वता वा ती संतोशान फाटीं वता. आनी तशें म्हणून जिवन जेजू सरकार चडल्या उपरांत कितें जायत म्हूण शिस्त भियोन आशिल्लें तें बे आमकां आनी तुमकांय आसूंक पुरो. देव म्हाका पावता की म्हूण कितले फावटी आमी सवाल करून पळयत हांव. देव म्हाका पावना कित्याक म्हूण आमी सवाल करून पळयत हांव. पूण केदाळ आमी कश्टांत आसां, केदाळ आमी आकांतांत आसां, वो जिवन जेजू आमच्या कुमकेक येता. धर्मदुतांची कृत्यां अध्याय 9 वाक्य 4 दाखोवन दिता. साऊल क्रिस्तांवांक दग दिताना जेजू ताका सवाल करता, साऊला साऊला म्हाका कित्याक तूं दग दिताय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी कश्टांत आसतानाय तोच जिवन जेजू आमच्या कुमकेक येता, आमच्या सांगाता तो आसता आनी आमकां केदीन सांडून घाली ना म्हणल्यार बरवशान जिवंक जाय आसची कृपा ह्या मिसाळार मागून घेवया. उबी रावया, आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक सर्पदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या सुताक आमच्या सिंया तो पवित्र आत्म्यान जालो. हांव वाडवयतां जमलो 5 वर्सां ताणें कसले ताका पुसार जालो. तो मेलो ताणें केलो, तो मेल्या मजे दिलो, तिसरे सामन्याक जिवंत जालो. सगळा सडलो, सर्पदारा देवाच्या उजव्याक बसला. तेंकां आमच्या आनी मेल्यांची मुसीबत करून येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तां सयकार पात्रांचे पक्षाने कुडीचें जीवन संसाराचें जिवीत. आमेन. आतां आमची प्रार्थना आमी देवा मुखार दवरया. बापा, आख्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी मोगान आनी बक्षणेच्या स्पिरितान जियोवन तांच्या अधीन दिल्ल्या बावर्त्यांतय बावर्ताची साक्ष दिवन जियोवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. देशाच्या आडळतेदारांनी रास कारभाऱ्यांनी सुवार्थेच्या मोलान प्रेरीत जावन शांत समाधान निती पासून वावरूंक आनी आपल्या लोकां पासून बरी योजना रुपीत करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. पिडेस्तांनी प्रायवंतांनी कश्टां अडचणेक सांपडलेल्यांनी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरून धैर्यान आनी बावर्तान तांचे कस सोसूंक आदार दिवन मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगतीच्या सर्वांनी तुज्या पुता क्रिस्ताचेर संपूर्ण विश्वास दवरून आपणाचो वावर करूंक आनी बावर्त्यान जियोवंक बळ दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या सर कृशिकांचेर तुजे दाराळ बेसावांक घाल. तांणी कसो वावर सुफळ कर. तांणी करच्या कृशेक कांयच बादाक जायना जावं. तांच्या वावराक फावो तो प्रतिफळ मेळो. तांचे जिवीत संतोषभरीत कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बावारी हजर जालेल्या आमी समेस्तांनी बक्षण्याचो आनी जिणी बदलावाचो संदेश दिसपडत्या जिवितांत जिवन तुज्या पुताक साक्ष जावं कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ही सर्व आमची प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार करती बोर परता आमकांच तुका समर्पिता. प्रिती सरशी आमी आयल्या उंडो आनी वायनाच भेटयता. स्वीकार तूं करून परता आमकांच तुका
सरशी आम्ही आयल्या मुंडो आणि वायनास भेटयता स्वीकार करते म्हण परता आमकां सुखा समर्पिता वावरां सुदाका फळांचो दागांनी तयार जालो रिक्तांतो बदलचो पूर्ण विस्तीर जायताचो वावरां सुदाका फळांचो दागांनी तयार जालो तुझ्या रक्तांतो बदलचो पूर्ण विस्तीर जायताचो तुरांका तुझ्या मोगाचो भूर तुझ्या महान त्यागाचो करांका तुझ्या मोगाचो दूर तुझ्या महान त्यागाचो बेटी सरशी आम्ही आयल्या उदो आणि वायनास भेटयता स्वीकार करी म्हण परता आमकां सुखा समर्पिता मुझे आणि तुमचे बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या आणि आख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वस्व मानून घे प्रितीवन बापा तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश संभ्रमून हो वाकरण्याचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता या यज्ञान तुका आमची खालती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवन जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी ओडवीक सांडूंक आनी सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सर्तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासोंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा सोमी जेजू महिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून देवदूतांच्या जैत्या गायना मदें दाबाज्यान सरकार सोडून गेलो देवा आनी मनशां मदें मध्यस्थ तो संवसाराचो मुनसुबीदार आनी सर्गींच्या दरबारान सदनी आमकां जाणून वेच्याक न्ही पूण आमचो बरवसो जावच्या जेजू आमच्या मदलो बापाशी उतरून गेलो जेजू पवित्र सभेचो आरंभ आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादान उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरे गायतात तुजे मुखार दळबारांचो सर्वेस्वर सगळी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुकाच उत्सर्गी
येता ताकाच उसगी तुकाच उसगी तुकाच. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजें दावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्रत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदें ते तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खास शापर जातून जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी मागणी करता तुका भेटोवच्या गादल्यान तेणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarto sugut pergatuya. Sumya Jesu tujhe mara ami samaranta tujhe puna जीवन को आम्ही परगळता तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा आमच्या सरुणे बसत तुझ्या पुतान ससलेल्या कश्टा म्हणनासो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो सरकार सज्ञाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बलयातान तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तुजेर तुजी दाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे मागीर भोव बगेवंत अवकार मरयेच्या बगेवन सुजय तिसो पती तुज्या बगेवन दरदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तूं विसरून काडल्या त्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विणवणसो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फोव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या बगेवंत बापाच्या आनी पिटर पाव आमच्या गोवळी बापाच्या सांगता पोय सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुता तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भवार्थांत आनी प्रतिमगांत तीर कर. तुजे उज्जिर्त एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक
आनी दिसता गतीत ह्या संवसाराक अंतरिल्ल्या सुमेस्तांके मायपासान तुज्या रजन घे ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोदोश जातले म्हणून आमकां भरोसो आसा क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेची सगळी बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बाबा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत आमचो देश पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोचिता तशी आमची प्रार्थना आनी आमकां ताळमेळ पडो देव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. सर्गींचे बागनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें बडवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकंतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनात. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूर कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूर कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
जिवितासो सोमी जेजू आमचो सासणी जिविताक व्हरून पावसो कृपा आमकां दिवचो प्रार्थया सर्गींच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुताक जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनशां सैम तुवें तुज्या महिमेक पावयलें आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे हत्रेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Mardik Bab Desmond D'Souza Binder Pirgezo Sayak Vigare तांचो तुमचे सर्व तर्फे हांव देबर करूं तुमकां उपकार हांव बावडटां. आतां नव्यान आमी करया. ये पवित्र रचणारा आणि कृपेचे वाटारा बरी काळजा तुझी रचना एक आमकां तुजी सेवा. मागण्याच्या बुकान पेज 59 भोव पवित्र आत्म्या दैवीक मजत करा दुबळ्यांच्या बाप्पा
दुखेसाच्या जुंदरा काळजांच्या उजवाडा आत्मे पवित्र करणारा तुझे संकर सरपडून आशिल्ले मुजेशी पळय कृत्या मानान हांवें तुजे मुखार सरपडता हजार फावटी हांव तुजी स्तुती गाता आनी तुज्या सिंहासना मुखार आशा देवता संगी हांवूय म्हणटा पवित्र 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 तूं ससने कंटेसे बापा आनी पुताच्या स्वता सुवात म्हूण हांव घोशत म्हणटा म्हजो आत्मो बचाव करूं आनी पवित्र करूं दया दाखयताय म्हणून हांव भरवसता हे दैवीक मोगा म्हज्या सगळ्या काळजान ह्या समुद्रांतल्या वस्तू प्रासड हांव तुजो मोग करता तुज्या बरेपणाक आखेर ना म्हजो मोग तुका मात्र पळोव तुज्या प्रेरणाक अनुकारपण दाखोवन आनी अंध जावन तुज्या पत्ता वरवीं हांवें नितळ वळटून गेला हेर चड वायटाच्या केसड करून तुका दुखयल्ल्या खातीर हांव तुका बुरल्या दोळ्यांनी तुजे बुकसणे मागता हे म्हजें थंडर जाल्लें काळीज तुका वाटयता तुज्या उजवाड्याच्या किरणांनी आनी तुज्या उज्याच्या गितळांनी तें पापसी हे वरवीं तुज्या पत्त्याचें बरप करगतलें म्हजे मोरयेचें काळीज अपरिमीत कृपेन भरलो आनी आपोस्तलांची काळजां पवित्र उमेदीन भरलो तूं म्हजे काळीज मोगान भरून परता तूं दैवीक सत्य म्हाका वाड शक्ती विरोध देर दी तूं उजो म्हाका तुज्या मोगाचे जणटे उमेदीन भर तूं उजवाड म्हजी मोस आसली संख्येचे जणवायन उजवाडाय तूं पारवो म्हाका जिणेचें बोळे कोण दी तूं शांत वारे म्हजी भाशावाची लारां सुटाय तूं जीव सदांच तुका नावडून म्हाका शिकय तूं मोड तुजे सुरक्षीत सगळे काल म्हाका राख आनी निमाणे तूं सर संख्ये जेण्याचो दाता रे तुजे कृपेन म्हजे चैन न्यू कर तुज्या मोगान म्हाका पवित्र कर तुज्या जाणवायन म्हजी मोद उजवाडाय तुज्या बरेपणान म्हाका पसवू घे आनी तुजे मीत तुजे काकुटीन म्हाका बचाव कर अशें ह्या जिवितांत संवसारीक आनी उपरांत सारकी बापा आनी पुता संगी हांव तुका अर्गां दिव तुजी स्तुती गा आनी तुजो मोग करून ससनाच्या ससनाक आमेन पवित्र रत्नाची 7 दिनी जोडूंक मागणें हे पवित्र रत्ना तुजी 7 दिनी म्हजेर भोत हे जाणवायच्या आत्म्या सर म्हजी चिंतना शब्दांनी करण्याक सोडले समजण्याच्या आत्म्या म्हाका तूं उजवाडाय आनी शिकय आनी खऱ्या वावरतान म्हाका सांबाळ हे बोधनाच्या आत्म्या सर संदर्भांनी सत्य असलें करून म्हाका बरी बोध दी आनी शाणेपणाचो वाटो म्हाका दाखय हे घड्याच्या आत्म्या म्हज्या अस्तेन म्हाका बोड दी कश्टांनी वेळार म्हजी दैर्य सुदारशी कर हे ज्ञानाच्या आत्म्या म्हजें गिन्यान उजवाडाय खंयच्याय संवसारी वस्तूंतय म्हाका ताका व्हरती ओडणी मोजोडणी जोडी नाका तुज्या सर्गीच्या बुजवणीतय हांवें संतोश पावशें कर भक्तीच्या आत्म्या म्हज्या काळजान सदीच्या बापातय भुरग्या सारको मोग घाल आनी सर मनशाकय म्हाका बोंडे सारको माया मोग दी हांवें देवाच्या निकालाची सक्री करच्यान संतोष भोगीसो कर हे देवराच्या आत्म्या हांवें नितळ काळजान आनी निसकळ फुडेन देवाची सेवा करची कर सर वायट रावशी आनी सदांच स्त्रियेक देवाच्या उजेरीची कर आमेन दाड तुज्या स्पिरिताक येसुम्या आनी सर वस्तू आसा जातल्यो आनी संसाराचे रूप तूं नवें करतलो मागया बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या म्हजी कूड तुजें मंदीर म्हूण तूं जिविताची जर सर्वोदयार देव आमचो रचणार म्हणून हांव सन्मानता आनी बरवसता म्हजी सगळी कूड तुज्या जिवान आनी मोगान भरल्या सगळ्या जेजू तुज्या मोल्या रक्तान म्हाका आवड आनी म्हजी सर पत्तां धुवन काड म्हज्या घरी पापात्याक हांव तुजे मुक्तणे मागता गाय राग अशें आनी सर दुखाची चिन्नां जी म्हजे ते गूण रोखल्यान तांचे तान म्हाका गूण कर सम्या तुजे आनी पेले विरोध हांव सोदला जेजू तूं येवकरी सांगातार आसाय सम्या म्हज्या काळजांत घे तूं म्हजे सांगाता आसतना म्हाका कसलेंच बेना कित्याक तूं देवाचो पूत आनी म्हज्या काळजाक तूं लागीं आसाय जेजू तुजें तें जिवीत आसा आनी तुज्या जिवितांत सगळे हांव जिवीत आपणायता सगळ्या तुज्या शक्तीन म्हाका वाट दाखयताय आनी तुज्या हजेरेन म्हाका निवृत्त करताय सगळ्या देवा तूं शक्तिवंत तूं अकलदार तुवें म्हाका आपुणून म्हज्या आत्म्याच्या मतीच्या आनी कुडीच्या सर पिडेतान भूक केल्ल्याक हांव तुका अर्घ दिता जेजू तुज्या काळजांतल्या गूण वावरतान हांव तुका नमन करता
तू बापा आणि पवित्र आत्म्यासंगी देव जावन आसाय ससनाच्या ससनाक आमेन. तिसरो दीस पेज नंबर 66. भो पवित्र आत्म्या पराक्लिता तुझे मुखार हांव सरपडटा, तुका आराधन करता, तुका हांव वरदान दिता, तुका हांव घडवता. सगळ्या माझ्या कोणासंगता आम्ही पवित्र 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 म्हणून उद्गारता. देव बाप आणि पिता संगता तू एकलो देव म्हणून हांव तिर्सात म्हणता. तुझ्या बरेपणान तू म्हजो आत्मो निवारण पवित्र करताय म्हणून बरोवसता. त्या सर्व सुप्रासड सगळ्या काळजान हांव तुजो मोग करता. दैवीक मोगा कित्याक तूं जावन आसाय सस्नीक बरेपण आनी मोगाचो आसरो. तुझ्या फुडेपणान आनी अनुपकारपणान जायते फावटी हांवें तुजे विरोध पताक केला. हांव म्हजे पताक काळेक समर्पिता. भर म्हाका सोम्या तुज्या उजवाडान प्रकाशीत कर आनी तुज्या मोगाच्या उज्यान म्हजें काळीज पेटय. मोगाळ भाव भयणीनो, आतां मोठव्यान आमी हांगासर आराधन करतले हांव सक्रिमेंतला जिसूक. उपरांत आमी भुक्तीपणान पुरुशां काडसो. उकल्यान कुरीस बँड आनी आमी सर्वांनी पुरुशावार सक्रीय रितीन वांटेली जावन गितां गायन आनी भाग घेवन सक्रिमेंतला जिसूक आराधन करूंक मनान वो पुरुशा कडूंक प्रयत्न करात. मोजा देवा तू रसना मोजो धरी मातेवाच्या वांजलाच्या अखेरेक जेजू आपल्या शिसांत जावन मेकलो जावच्या पयलें ती उतरां सांगता. हांव संवसाराच्या अखेरे पर्यंत तुमच्या सांगात आसा. तोच जेजू क्रिस्त मिसाच्या बलिदानांत उंड्या रुपार आमच्या काळजांत आयला. तो थोडोसो वेळ उंड्या रुपार आसच्या जेजूक मान करूंक आनी तशेंच जे मिसांव जेजून आपल्या शिसांक दिलें ताची वळख अणभवार्थ्यांक दिवंक तेमी आज एक फिरगस कुटाम जावन ते मिसांव हातीन घेता आनी आमच्या गांवांत त्या जेजूची वळख आमी परगटीत रितीन करता. आमी एक मिनीट बसया.
सांत पाऊल तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 8 बेकार भोंवतल्या लोकांक खंयच्याय उपकाराक पडनातल्या मनशांक वेळ पाशार करतल्या मनशांक 17 सांगता तुमचे सवय आसतना काम करिनासतना भोवूंक ना कोणाचेय धर्माक जेवल्ले ना तुमकां वजें जाय नजो म्हणून कश्ट पुरासाण लेखी नासतना दीस आनी रात घाम पिळून काम केलां ती उतरां तो सांगता हर एकल्यान काम करूंक आसा नव्यानाच्या तिसऱ्या दिसा प्रत्येक रितीन आमी कृषिकांचो उगडास काडटा विज्ञान तंत्रज्ञान आस्त बदीक मोलादीक भांगार दिरवें हें कांयच नासतना आमी जियेवेत पूण खावंक जेवंक नासतना आमी जियोंक सादना प्रत्येक रितीन आज कृषिकांचो आमी उगडास काडटना नैसर्गीक बदलावान आमी आमच्या भोंवतणी पळयता क्लायमेट चेंज वातावरणान चड उणें गिमाच्या दिसांनी पावस पावशिल्ल्या दिसांनी थंड थंडीच्या दिसांनी पावस पैण करतल्यांक कस जाता कामाक वतल्यांक कस जाता भुरग्यांक इस्कालाक वचूंक कस जाता पूण सत्ताच्या किसडीत मापान मार बसचे आमच्या कृषिकांक ह्या कृषिकांचेर सर्वेस्पोर देव दयाळ दीश दवरूंक सर्वांवारांतले पिडेशिडेंतले तांकां राखूं म्हूण आमी ह्या युकरिस्तीक जेजू लागीं मागया उबे रावन देवाचें उतार आमी आयकुया आनी त्या उतरांचेर आमी नियाळ करया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचें दायज देवाचे उतार हे वाकडी तुका क्रिस्ता बसया सगळी जिणी गळून पयशे आमच्या हाती आसल्यार एक कोड्यार 5 सेंट जागो काडूंक सादना पूण जेजू क्रिस्त दोंगरावयल्या प्रसंगांत माथेवाच्या सुवार्तेंत अध्याय 5 वाक्या 5 सांगता सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचें दायज 5 सेंट जागो न्ही सगळी पृथ्वीच तांकां तो दिवंक तयार आसा थोडो वेळ आमी सादी बळी म्हळ्यार कोण म्हूण नियाळ पळयव्या वांजेल बरयलें ग्रीक भाशेंत सादी बळी म्हळ्यार प्राऊस म्हणटात प्राऊस म्हळ्यार कोण
तांच्या संस्कृतीन प्राऊस म्हळ्यार अनितिवंत, कांय कामाक पडनातलो, उपकाराक पडनातलो, अवगुणांचो मनीस, कित्याक ताचे थंय धैर्य ना, तो कोणाकी फूट करूंक शकना, भिंकुरो, त्या खातीर तो सादो जाता म्हणून ग्रीक पद्दतीन तांच्या संस्कृतीन चिंतून आसचें. आमच्या भारतीय संस्कृतीन आमी पळयता पापाच्यांक आमी गांधी म्हूण आपोवचें आसा, पूण जेजू मातेवाच्या सुवातेन सादी बोली म्हणटना कोणाक तो उल्लेख करून सांगता ती कांय तांकां नातली न्ही. थोड्यांक कुडींत आसकत आसता, कोणें कितें सांगल्यार कोणें कितें केल्यार तांच्यान रेस्पॉन्स दिवंक सादना, उतरांनी वा करण्यांनी. तशें चिंतप आमचें थंय आसा, पूण पवित्र पुस्तकाच्या जणारी सादे बळे म्हळ्यार कोण म्हणून 4-5 उतरांनी सांगतात. एक, जो कोण खोटेपणाक वळख जायना, सगळो संवसार खोटो जाल्यार तो मनीस नितिवंत सुरता. त्या मनशा थंय हगे द्वेश म्हणल्यार मनोभावाक तो बंदी जायना. तिसऱ्यान, जो कोण कोटसाण नासतना बिटरनेस म्हणटात, ह्या संवसारान आमी भोंवतणी पळयल्यार हर एका मनशा थंय कोटसाण आमकां पळोवंक मेळटा. बिटरनेस, ल्हान ल्हान संगती खातीर आमी रागार जाता. हो सादो बळो मनीस म्हळ्यार ताजे थंय कोटसाण ना. सक्कड कश्ट, निंदा, टिका, दूख तो सोसून व्हरूंक तयार आसा. सोंसता म्हण न्ही, खंय मुखार कश्ट आयल्यार ताजे थंय ते कॅपॅसिटी आसा. चवथ्यान, आपलो क्रोध पातका कारण जाता म्हणल्यार इराद्यान तो रागार जायना. राग जावंक ताका कळीत आसा, पूण खंय म्हज्या रागांत हांव पाताक आदारता म्हणल्यार भियान तो स्वनियंत्रणान आसता, तसलो मनीस. आनी पांचव्यान, जो कोण हेरांच्या बऱ्याक आपलो हक्क, अधिकार, सवलत्यो, अवकाश स्वाकुशेन सोडून दिता. पूण ते पवित्र पुस्तकाचे जणारी म्हणटात, मासा रक्तान जल्माल्या मनशाक हें सक्कट करूंक सादना. कोण करूंक शकता? जो कोण पवित्र आत्म्या थंय परत जल्माता, वन हू इज रिबॉर्न इन द होली स्पिरीट. आनी तशेंच जो कोण जेजू थंय नवें साव आपणायता. तुमी आनी हांव असली मनशां जावं ह्या एवकरिस्ताच्या आराधना वेळार आमी मागया. जेजूची जिणी आमी पळयव्या. जेजू जें कितें उतरांनी सांगता, शिसांक शिकयतलो, तो आपल्या जिणयेंत करून दाखयतलो. आपल्या पाशां वेळार तो निरापराधी मेंढरो जावन ताचेर सूख फर्मान दिल्यार तो सवाल करिनासतना सोंसता. पूण ताच्या उपरांत पळयव्या जेजू कितें करता. पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत हांवें सांगलें 10 फावटीं तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा. देवदूत धनदुतांच्या कृत्यां प्रमाणे तशेंच हेर पत्रांनी आमकां अनेक 3 फावटीं जेजू, जिवन जेजू दिश्टी पडले घडीत आमकां आयकूंक मेळटात. पूण ह्या खंयच्याय ती जेजू, जिवन जेजू आपल्या दुस्माना लागीं वचून, आपल्या विरोधी लागीं वचून तुमी कित्याक म्हाका अशें केलें म्हूण विचारलें ना. जेजूचे शिश्य ते कितें करतात? जेजू कश्टान आसतना, जेजू आकांतान आसतना, जेजू खुर्सार उमकळतना 10 जाण शिश्य ताच्या सांगातान आसले. जुदेवांच्या भियान लिपोवन बसले, बिजूड जाल्ले.
आनी अशें जाल्यार शिसांक जेजून कितें करयात आसलें तें आनी म्हाका नाकात म्हजें मिसांव हांव करता म्हूण जिवान जेजून सांगयात आसलें. पूण हो जेजू शिसांक परत आनी परत दिश्टी पडटा, त्या शिसांक धैर्यान भरता, पवित्र आत्मा तांकां दिता आनी बिजूड जाल्ल्या शिसांक भोव गरजेचें आशिल्लें समाधान, तो समाधान तांकां दिता. चारित्रीक जेजू थंय जावं बेतलेहमान जल्माल्या जेजू थंय नजरेचो जेजू म्हणटा ताचे थंय हागेन द्वेश कपटपण खंयचेंय आमकां पळोवंक मेळना आनी तेंच आमकां जिवन जेजू थंय पळोवंक मेळना. आनी त्या खातीर फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 7 ते 9 वाक्यां पर्यंत सांपावली उतरां सांगता. जेजू देवाचो पूत, देवाक सैमांत इक्वल आसलो, समासम आसलो. तो आपणाकच परिपूर्ण खाली केल्ल्या जेजूक देव कितें करता, देव अति उंच उबारता आनी सर नांवां प्रास व्हरतें नांव तो जेजूक दिता. आनी त्याच जेजूक आमी बहिरंग रितीन परगटीत रितीन मान करून फुडें सरया. जेजू बोया गोळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गी दावदो देलो सोदून म्हाका आयलो. ओळे हांव दिशेनी तुका सुगोण गेली, तुझे थंय ओळ म्हाका ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡುವೆ, ಆನಂದ ಧ್ವನಿಯಿಂದ ಹೊಗಳುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡುವೆ, ಆನಂದ ಧ್ವನಿಯಿಂದ ಹೊಗಳುವೆ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸ್ತೋತ್ರ.
हेर आमची प्रार्थना सांगाता घालना आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तें राज आमकां येवं जी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता आमची आमकां कारणान करून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आशिर्वादाक आमी आयतीं जावया प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रामेंताकाल तुझ्या कश्टांचो उपदास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरकव तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयान फावो कर आमकां तुवें दिल्ली देणी शाती आनी बुदवंत गाय वापान वावर करूंक आनी अशें सृश्टेचें परिवर्तन कर तुका महिमान दिवन आमकां फावो कर तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना भगवान तुझ्या गुरुवे देवा आमचे देवा आमच्या स्मरणले अप्पाचे पोताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन.